संदेश राकेश गांवकर रिसीव्ड 116 वोट वन पोस्टल वोट टोटल 117 आई डिक्लेयर चंदन बाबल उंदनकर एज अ विनर फ्रॉम वार्ड नंबर 4 ऑफ कुड़ी वाड़े विलेज पंचायत चंदन जिंकलेले आसा वच्चे पयली थोडे टेन्स आसले पण ज्या तरेन वाडे पंचायतीचो रिजल्ट आयला लोकांक धक्क दिवन गेल्लो आसा कितें लोकांच्या मदीं वचून कितें सांगले लोकांक टेन्स म्हणटा आमकां तशें टेन्स नासलेले आमकां 100% आमगे जी ती आमकां खबर आसली पयली वाडे पंचायती म्हणल्यार आमी सगळे कडेन आमच्या संपर्कान आसले आनी आमची सगळे उमेदवार थंय सगळ्या वॉर्डान भितर आसले आनी चडान चड आमची येयल्यात चंदनाचो खुबसो मुद्द्याचेर आमी जेन्ना कवरेज दिताले फाटले दिसांनी एग्रीकल्चराचे विशय शेतकरी विशय जो तुमी लावन धरलो आनी अजूनय पेंडींग पडलेलो आसा आतां जेन्ना पंच म्हणून तुका ताकद मेळिल्ली आसा ह्या पंचायतीचे विशय खुबशे आसा वतल्या लोकांचे विशय जातले असो कित्याक दुसरे सायडीच्यान ज्या पार्टीचे विरुद्ध तुमी काम केलें इलेक्शनाक आतां तरी हो मुद्दो वेगळो की पंच निवडून येयला लोकांचे आसा कित्याक सात आमदारांचे बरोबर वचपाचें चिंतलां काय वेगळे पॅनल घडपाचें सद्याक आमी अजून कांयच ठरयलें ना पूण उदरगत जर म्हणपाची जाल्यार लोकांनी उदरगती खातीर म्हाका मतदान केलें आनी लोकांनी एक आशा आसा की इशू जे आसा वाडेचे धरणग्रस्ताले इशू आसतले उदकाचे इशू आसतले ते सॉल्व करपाक हांव प्रयत्न करतालो तितून भितर हांव खंयच्या राजकारणांत ना त्या खातीर हांव मातसो कमी पडटालो त्या खातीर लोकांनी म्हाका निवडून दिला आनी तांकां पुरेपूर तेजो फायदो हांव करून दितलो पयलीं पासून आमी चंदन म्हणलें की बीजेपीचो कार्यकर्तो हे ठाम आसले पूण मदींच प्रसाद गांवकार आयलो वेगळे दिशेन तुमी गेले सावित्री आयली आतां अनेक फावटी वाटचाल जेन्ना तुमी केल्ली आहा पंचायतीच्या दृश्टीकोनांतल्यान साथ घेतले बीजेपीचो डेव्हलपमेंटा खातीर सद्याक आमी पयलींसून सुरवातीक जेन्ना मत येयलें तेन्ना पासून आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते पूण काही कारणास्तव बीजेपीतल्यान सायडी सरले पूण खंयचे दुसरी पार्टीक अजून पर्यंत वचना आनी आमकां ते दाखोवन दिवपा नाका आमी खंयच्या पार्टीक गेले अजून पर्यंत आसा तशेंच आसा आमचे तत्व जी आसा ती जी आमच्या पार्टी कडेन मॅच जाता ती तशीच आसा पॅनल बीन कितें घडलेलं तुमी इलेक्शनाक पॅनल म्हणल्यार आमी एक भितरल्यान आमी अशें एक हें ठरयलेलें पॅनल तें सद्या आमचें येयलां कितलीं जाणां आयल्या सद्याक आमचे तीग जाण सद्या येयल्या चार जाण जाय कोणाकडून चार जाण जावपाक जाय तुमी कितलीं मतां आमी पंचायत घडयतले तुमी कितलीं मतांनी आयले हांव सादारण म्हाका 228 मतां पडल्यां आनी म्हाजो जो ओपोजिशन आसलो ताका 116 मतां पडल्यां वाडेकाराक आमच्या माध्यमांतल्यान कितें मेसेज जे तुका वोट केल्या जे वोट केल्या तांकां हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तेणी म्हाजेर जो विश्वास दवरलो ताका हांव पुरेपूर तेजो हें करून तांकां हांव न्याय दितलो थँक्यू